ओके शंभर बाबा आयज अशें आयकलें की इंटरनॅशनल क्रिकेट इंडियन टिमीचो प्लेयर यशस्वी जयस्वालाक तुमी गोवा टिमीन आपयलेलो आसा म्हणजे कितें एक्झॅक्टली सांगचे गुड इवनिंग सगळ्यांक मेन म्हळ्यार कितें जालें आमी गोंयची क्रिकेट वाडोवपा लागून आनी आमी मुद्दम यशस्वी जगवारा आमी कमिटी मेंबरांनी जावं आमी GCA मार्फत ताका एप्रोच केलो आनी तेणें आमची पळय आमी तेमकां तेजे कडेन जी मागणी एक आपयलो ताका गोंया खातीर तेणें आमचें तें एक्सेप्ट केलें आनी तेणें आमकां आपूण गोंया खातीर खेळटा म्हण आमकां उतर केलें म्हणटकीर त्या बाबतींत ताका आमी गोंया खातीर खेळोन ताका आमी आमची टीम लीड करपा खातीर तेजी जबाबदारी दिला आनी ताका सांगलां आनीकूय पळय तूं आमचे खातीर कितें गोंया खातीर करपाक सोदता आनी आमी करया आमी विथ मॅनेजींग कमिटी आनी आमी बरोबर एक एकूच डिसिजन घेवन आमी फुडें व्हरया आनी क्रिकेट टीम तयार करया. सो ह्या सीझन येता त्या सिजनाक लीड करतलो हय येता त्या सिजन तो लीड करतलो. ओके सेकंड थिंग फर्स्ट टायम म्हाका दिसता हिस्ट्रीन म्हणल्यार अशी पिंक बॉल तुमी तितून इनिशिएटीव घेतलेलो स्टार्ट केलेलो आसा हो कॉन्सेप्ट कसो हो कॉन्सेप्ट म्हळ्यार ग्रँड मॅकडॉनान आपल्या जे मिसीस कॅन्सरा पेशंट आसली ताका लागून तेणी एक अवेरनेसा लागून तेणी एक हें केल्लें पिंक बॉलाचें तेन्ना आमी अशी डिसायड केल्लें की आमी एक पिंक बॉल करतले पूण हांव सेक्रेटरी रिसंटली जाल्ले कारणान हांव फुल्ल टुर्नामेंट आनी कॅन्सर अवेरनेस एक प्रोग्राम करूंक शकलो ना कळ्ळें पूण आतां कितें आसा एक फायनल तरी खेळयल्या पूण फुडल्या वर्सा आमी खरेंच एक कॅन्सराचो अवेरनेस आमी हें करतले आनी तेजे बाबतींत तेणी जो पळय तेगे आयडियाज आसा त्यो लोकां खातीर पावोवपाचें आमी काम करतले. ओके आनी एज अ GCA सेक्रेटरी हाव आर यू गोईंग तुमचो न्यू पोजिशन कशें पळयता तुमी पळय हांव जाल्या एक 15 दीस जाला आतां तेजेर आन्सर तुमी दिवपाचें की हांव कशें करता तें हें म्हाजे कडच्यान कशें जातलें तुमचे कडच्यान म्हाका आन्सर मेळपा जाय बाबा आमी GCA फुडें कशी व्हरता आनी फुडें कशें व्हरतले तें कळ्ळें पळय हेजें आमकां GCA व्हरता चेतन देसायाचें आमकां ब्लेसींग आसा आनी तशें आमकां आमचो जॉयंट सेक्रेटरी रोहन देसाय BCCI जाल्ल्यान तेजेंय हेल्प आमकां जातलें कशें आनी आमचे प्रेसिडेंट जावं सेक्रेटरी जॉयंट सेक्रेटरी ट्रेजरर सगळे आमचे बरोबर आसा आनी आमी बरोबर रावन काम करतले. ओके रुपेश बाब एज अ GCA सेक्रेटरी आतां जो सांबाळत जाल्यार कॉर्डिनेशन तुमचं कशें आसा आनी हाव इट इज गोईंग ऑन एक्सलंट सो आमचो आतां सेक्रेटरी जेन्ना तेणी हातीन घेतला एक बरी गजाल सगळें जाल्लें आसा दीस इज तेजो सुद्दां एक वन ऑफ द खरीच बरी इनिशिएटीव आसा. यशस्वी जयस्वाल असो प्रेझेंट टेस्ट प्लेयर म्हाका दिसता वर्ल्डाक सद्या तो 4th आसा आनी तो आमकां खेळटा एक बऱ्यांतल्या बरी आनी आमचे गोंयकाराची आमचे गोंयचे प्लेयरांकूय सुद्दां एक तांकां एक बरें हे ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली तेज्या वांगडा खेळपाक आनी ते खंय तरी तेंचो सुद्दां लेवल खंय तरी वाडटलो. ओके इवन ऑन दीस पिंक बॉल मॅच स्टार्ट केलेली आसा सो तेजेरूय सांग पिंक बॉलाची एक्चुअली आतां सेक्रेटरीन सांगल्या भशेन इट इज अ अवेरनेस फॉर अ कॅन्सर ब्रेस्ट कॅन्सर सो नाव आमी आतां हो जेन्ना आमचो GPL गोवा प्रिमियर लीग जेन्ना आमी स्टार्ट केल्लो तेन्ना आमी चिंतलेलें की तें फायनल आमी एक खरें बरें कितें तरी करतले म्हणून सो वी थॉट लायक ऑफ गोईंग फॉर अ पिंक बॉल. आतां सांगपाक म्हणल्यार पिंक बॉल आजुनूय खंयच्याच स्टेटीन खेळयल्लो ना. एक आमची मॅच जाल्ली बिटवीन इंडिया वर्सीस बांगलादेश इन कोलकाता जाल्ली सो तेज्या उपरांत आमी स्टेट लेवल आमी दिसता हिस्ट्री केल्ली आसा इन गोंयान की फर्स्ट टायम पिंक बॉल स्टेट लेवलीचेर खेळ्ळो आनी खरोच तो आयज सारको सक्सेसफूल जाल्लो आसा